आवोईस येतात चहा वाढली मग आणि आले बेले बी केल्या आईस्क्रीम झाले गोड करून तुमका हाये गोड करून हाडला हे आणि मारिकीन खूय पावलो हांगा ते मारिकीन सदांच फाटी चाव न्हिवता हांगा चावताय कित्याक गो ए पय आयले ते आगो हांव म्हापशा गेल्ली म्हापशान कित्याक गेल्ली गो माडाचे गोड हाडू कितें सांगो तुमकां झाडां जाल सोदतात हांवें कितें हाडलां ते म्हापशेचें गाडू मेवलें गो कितें तुका बाजारान ना गो हे फाल्यां गड्डे मेळ्ळे आतांच्या काळार गड्डे आनी खंय मेळ्ळे गो तुका रूच आयल्यार पासून गड्डे खंयच मेळना गड्डे पळोवन म्हाका पांच पावस दिनाचो उगडास आयलो ताच्या बॉक्सान केन्नाच गड्डे फालता आसनासले पांच पावस म्हाका खूब बरो करी मेळलेल्या फावटी माद जावंक येता मुगो बाय म्हणटालो नाना नाना तुमकां इस्कुलाक गड्डे मेळटाले म्हणजे तुमी फेल जाताली आगो ना गो बाय गड्डे म्हणचे गोडाचे गड्डे हे पळय असले गड्डे बाय तो भुरग्याचो खूब मोग करतालो आनी जाणाय ताका गरिबांचो खूब हुस्को आसलो आतां आमी आनी कित्याक वेळ काडूया चल आमी सगळीं गड्डे खावया अंजुना कितले सोबीत तुषार अंजुना भावार्थाचे दार मागणे केले ताणे
पाद्री जाऊन पाद फाउस्तीन सांत आंतोनीच्या कॉपेलान प्रायस अंजुना आनी 1919 सान दियेगो फिर्गोजेन अंजुना पाद कूर कसो वावुरलो। त्या उपरांत आर्से बिस्म साहेबाच्या ऑर्दीन 1922 वर्सा बाग्युमोन फ्रांसीस शावेराच्या कॉपेलान दुलेर एक उर्बेवंत कॉपेलांव कसो ताणें आपली यात्रा सुरू केली। पतिव पतिव म्हाका तुजें बेसांव दी। व्हडलो जा बाबा तुजें नांव कितें? पतिव म्हजें नांव देवदास। देवदाताक आरे सवकास याद तुम्ही कोणाले आनी तुमचे नाव कितें? पाटे पाटे माझे नाव पेदलू आणि हा शाकिस्ता घुमिंग आलो। आले घुमिंग आलो नाय धुमिंग आलो आणि माझे नाव बेल बॉटम दोरजी अल्फांतालो। माझे नाव कैतान मिस्तुरी रुजार आलो। आरे पोत्तून शिरकलो आणि हा जॉनी वॉकर हा उर्रा पेद्यालो। बाबा पोयात सांज झाली आता चला तुम्ही घरा फाल्या इस्कॉलाक वसोंक नाका। पाटी तुका ह्या जाग्याची संवय जाय सर आम्ही तुझ्या बरोबर ह्या कॉपेलान रावतले। बाबा म्हज्या वासोत तूं हुस्के नाका दोंगरा वयली झाडां देव शिंपता चलात तुमी हांवूय वेता। आरे घरा या मरे माय पांयक सांग या भिशाणे घे आनी पातयाच्या फुड्यान या ना। ह्या भुरग्यांचो आणि लोकांचो सहकार घेऊन पातिवान आपल्या वावराक सुरुवात केली। ताणें आजिलांत अनाथ आश्रमांत आणि गांवच्या पिडेवंतांक भेट दिली। आम्ही आमच्या गोरेबा बासोत कितें तरी करूंक जाय। हांवें चिंतलां की आम्ही इगोजेच्या दारा मुखार व्हडली दोणां धरून तातूंत आमी इल्ले आमकां उणें करून तांदूळ गोठो घालून ते आमी मागीर गोरिबांक वाटुया। आसात तुमी तयार? हे पोरी लोकांची मदत घेवन पातिवान आपलो वावर दुलेरच्या गांवांत फुडें व्हेलो। हो अनुभव जालो ताका एक जाणवायेचें हातयार जाचे वरवीं जेजूचो उजवाड दुसऱ्यांक दिवंक तो एक फोलेर जालो। देवदात तूं म्हाका खूब आदार दिताय तुजो उपकार हांव केन्नाच विसरचो ना। पातिव तुज्या बरोबर काम करूंक म्हाका खूब उमेद भोगता। अशेंच घरा घरांनी भेट करताना ताका एका कुडान मुजगाचो आवाज येता आनी तो भितर सोदता। नाच गो बाय सोऱ्या इतली दादुसकाय कोणाच लागी दिवंक जायना। गेरे तुय गेरे इल्लो देवा मुखार सोऱ्याची पोच बी चलो ना। चलो ना धांवता। पातिव तू आनी हांगा? बाय तुमी हांगासर कोत्तात ते बंद करात। मुजगाचो आवाज आयल्लो म्हूण भितर सरलो। सांजेची 7 वरां जावन गेली। ह्या वेळार तुमी फॅमिली बरोबर आमोरी आनी तेस करूंक जाय आनी हे आनी कितें नेसल्यान गो तुमी सारकेच बेमर्यादीचे। पूण पातिव हे सगळी आयज कालची फॅशन सगळी अशीच न्हेसतात। बाय आर गेलोलो म्हणून गांयडोल गेलो पूण चिड्डून मेलो हीच गोत तुमची जायत म्हणून तुमकां हांव पयलेच शिडकायतां। माये तूच तांकां तुज्या मानताका राख आनी सांबाळ आनी तांकां बरें मार्गदर्शन दिवन तूच म्हाका एक फोलेर कोर। कितें करचें तें तूच म्हाका सुचय। आनी मागणें करता आसतना ताका दर्शनांत चोडे गरजेच्यो बुदी हें पुस्तक बरोवपाक पवित्र आत्मो ताका सुचयता। पाद फाउस्तीन खरेंच एक फोलेर। आपली चिंतना शार्ती पावोंक तो राशोलच्या शारांत आसतना बार्देसच्या 4 तरणाट्यांची आकारणी करपा खातीर तांकां आपोवन हाडटा। तीं हीं म्हापशेचें आबेलिना
खोर्ली बार्देसचें एस्तेलिता, दुलेरचें साबिना आनी थिवीचें आसोसियाना. ह्या चारूय भुरग्यांक ताणें मुंगलूर शारांत पूर्ण आकारणी करूंक बेतनी संस्थेक धाडली. पात फाउस्तिनाचो वटवाशी वावर पळोवन आरसे बीज सायबान ताका सांकवालचे फिरगोजीन पादवीगार कसो नेमलो. 1935 वर्सा आकारणी करूंक गेल्लीं ती चारूय तरणाटीं मुंगलोर शारांतल्यान परततात. देव बरो दीस दिव पाथीव. जेजू तुमकां कृपा दिव. पाथीव, हो म्हजो एकलोच पूत, इस्कॉलाक वचोंक सोदिना. असोच गांवांत भोंवून 2-2 वर्सां एकाच क्लासीन काडटा. हाका शिकूंक म्हजे लेगीत घडना. 4-5 घरांतलीं कामां करून रात जाता म्हणसर हांव सामकीच आमट जाता. आरे बाबा, तुजो फुडार बरो जातलो जाल्यार तुवें शिकोकूच जाय. म्हाका गुन्या बोगस पाथीव. पाथीव, यो पाथीव, बस बस. पाथीव, आमगेलो भाटकार आमकां खूब उत्सतायता. जाल्यार भाडे फारीक करिना जाल्यार धांवडायतलो म्हूण धमकी दिता. ह्या म्हाज्या पुताक आनी धुवेक खंय तरी कामांक दवर न्ही पाथीव. ताजे पासत तुमी कांयच भियो नाका. भाटकाराक हांव पळयतलो. दिसाची सुरवात करता मागणे करू. चार दिवसाचो संवसार मुगो. आ पळय, हॅपी गो लकी विथ विस्की. विस्की पिवन तुजे जिवीत जाला रिस्की. पोट पळय खंय पावला ते. पीन तोपले ठो करून फुट्टलो बामाडो कसो. पोट पळय गो, कोण म्हण इतले इतले खाता पूण काय जिवाक लागना. अब्बा, म्हाज्या पोटाक लागना दाखव तुका. उठ उठ उठ. किदें दाखयता तें मागीर दाखय. वस्त घरा. तुमी वचा. चड वचा. सोडूनच वयता तुका. हांव रावलात. हांवूय हांवूय रावला. दुसरी बायल हाडटलो म्हणून पूण देवसार सुद्दां एका वराना. वस पातीव पातीव, म्हाजो घरकार पळय पातीव. सोरो पियता आनी आमकां सगळ्यांक मारता. ही म्हाजी सव भुरगीं पातीव. तेंकां कशें बोजू पातीव. पातीव, तेंकां इश्कोलांतली काडटा पातीव. म्हाज्यान आतां तेंकां शिकोंक आनी पोसूंक जायना पातीव. पातीव, तेंकां कितें तरी काम पळय न्हू पातीव. पातीव, तांकां इस्कॉलांतली काडी नाका. हांव कितें तरी तांच्या पासत करता. देव बरो दीस दिव तुमकां. बसात. म्हजी एक येवजण आसली. हांव दुलेरान आसतना त्या लोकांचो सांगात घेवन आमच्यांनी कसलो ल्हान ल्हान वावर करूंक जाता तो पळोवन आमी थिंगा धंदो करताले. त्याच परी आमी हांगासरूय करुया न्हय. तुमच्यांनी कसलो ल्हान ल्हान वावर करूंक जाता ते तुमच्या भितर भासाभास करात आनी म्हाका सांगात. आमच्यांनी मागीर हो धंदो फुडें व्हरोंक जाता. पात फावस्तिनाचे सुचोवणे प्रमाणे सगळ्यांनी आपआपल्या वावराक सुरवात दिली. मोल्लां चुट्टां मोडून, भाजी रोवून, काजू बियो फळां एकठांय करून विकूंक सुरू केलें.
पांच फावस्तीन आपल्या बऱ्या वावराक लागून गोंयाभर फामाद जावंक लागलो. हें पळोवन मानकुल्या जुयेच्या पादवीकारान आपल्या गांवांत उदरगत करूंक पात्र फावस्तीनांक आमंत्रण दिलें. सांग पात्र अरविनो, म्हज्यान तुका कशें तरेन आदार दिवं येता? दोळे पावता पूण हात पावना, हीच गोत जाल्या आमच्या फिरगुजेन. जायतींच भुरगीं तरणाटी देवाचो मोग अणभवूंक पावना. तांकां दोतून शिंकोंक, गोरेब्याक बॅट दिवंक, तशेंच पिडेवंतांक आनी जाणट्यांची जबाबदारी घेवंक कोणूच ना. तुमची चिंतना आनी सपना पुरी करून हांव झेरूल तुमकां बॅट करूंक. पांच फावस्तीन सांकवाल थावन सांतेस्तेवा गांवांत वड्यार बसून येता. लग्नाक वयता? लग्नाक वयता जाल्यार म्हाकाय लग्नाक व्हर. म्हाजे भाजयेक गिरायक पडटा, ताजी ताजी भाजी आसा म्हाजे कडेन. कितें रे, पयशा फाटल्यान पडलाय तूं? पयशा फाटल्यान? पयशे ना जाल्यार म्हाजें लग्न कशें जातलें? आनी म्हाका आंकवार मरपाचो ना. आनी लग्न जावन म्हाका 12 चलयो जातल्यो. आनी हांव मोर्तुगीत 12 गांवसून ती रडत येतली. आनी गोंयभर कळटले हांव कितलो फामाद तो. ओ मेओ देस, जेजो हांकां तूंच बरी बुद्दी. आरे वडेकारा, तुजे वडे वेगी ताड, म्हाका जुयां वेगी पावंक जाय. हांव सायबा पलतडी वयतां, दामोल्या लग्नाक वयतां. हाका सायबा वाट दाखय, हाका सायबा वाट कळो ना. आरे बाबा, काय बरें सोबीत हें माणकुलें जुयें. दोंगरार सोर भोंवती दोर्या, आनी पांचवी चार शेतांचेर पोरजोळटा सुर्या. जिवाक पासून सुसेग भोगलो. आमकां इला वेट दे म्हणटात. तुमचे भेंडे मात खावपाक एकदम घोस्ताचे. फातू, हांगा सगळें बरें आसा, पूण हांगासरलो फुडार म्हाका परजळ्ळी दिसना. अशें कित्याक तूं म्हणटाय? तो लोक खूब कश्टी. पोरसांनी वार करपी, दुकरां कोंबयो गोरवां पोसपी, पूण तरूय आसतना खूब गरीब. आनी ती आपली फुडल्या पिणकेक तेच दिशेन वाडूंक सोदतात. पूण हातूंत म्हाका उदरगत दिसना. उदरगत जातली जाल्यार शिंकप गरजेचें. ह्या सुपुल्ल्या जुव्यार आमच्या भुरग्यांक एक पासून सारकें इस्कॉल ना. आमचे चेडे गांवांत भायल्या इस्कॉलांत शिंकतात, पूण आमच्या चेडवांचो फुडार कितें? हीच आशा घेवन हांव तुजेशी आयलां पात्यू. म्हाका चड खुशी ह्या गांवांत म्हजो वावर फुडें व्हरोंक. काय बरें जातलें, आमचे नोदरे मुखार आमची सुपुल्ली भुरगीं शिंकोन वाडटलीं आनी येसवोन जातलीं. म्हणजे पात्यू, तूं म्हणोंक सोदताय? ओय, तूं सारकें सोदमलो. हांव म्हज्या माद्र भयणांक घेवन तुमच्या गांवांत एक इस्कॉल घडोवन हाडटलो. पांच फावस्तीनान 1944 वर्सा सांत फ्रांसिस शावेराच्या नांवान एक कॉन्वेंट घडलो. आनी भाग्यवंत तेरेजाच्या नांवान शाळा बांदपाक बुन्याद घातली. यो पळय, आमच्या सिस्टरी येयल्यो. आतांच आमी पांच फावस्तीनांचो बऱ्या वावराची खबर करताल्यो. कितलो बरो वावर आमच्या पांच फावस्तीनान केलो. त्या वर्सा फादर फावस्तीन बुन्याद घातली. आयज पळयात आमचे इस्कॉल कितले वयर पावला ते. इतलेच न्हय, पांच फावस्तीनाचो वावर आख्ख्या भारतांत शिपडला. पास्टरल हेल्थ, सोशल, प्रिजन मिनिस्ट्री, एड्युकेशन, बोर्डिंग्स, फॉर्मेशन फॉर द यंग गर्ल्स. आमचो आवडो की पांच फावस्तीनाक बेगीनूच सांताचो मान मेळ. I have come to serve and not to be served. Were the teachings of Jesus he followed. Father Faustino was a man of God, an apostle of peace well deserved.
Yes, we salute you, dear Father Founder. Your never-ending zeal and love for poor. Your legacy lives through SFN forever. You inspire us evermore. Yes, we salute you, dear Father Founder. Your never-ending zeal and love for poor. Your legacy lives through SFN forever. You inspire.